सारीगांव स्पोर्ट्स एंड कल्चर एसोसिएशन आज एक फायनान्शियल हेल्प म्हणून त्या लोकांक दिल्ले आसा. हांचो मोटीव कितें, एम कितें तुमचो? हेजो मोटीव म्हणजे एकूच आहा, जे कितें आमी पयशे पळय आमी अशे फोगाक म्हणटा वेस्ट जे वेस्ट करता चवथी खातीर ना म्हटल्यार कोणाच्या घरान एक जर कोण पयशे आहा तो काय न्हू म्हटल्यार 10-15 हजार रुपया अशेंच काडून फोगाक बीन मोडटा. तितून जेणे करून पोल्युशन जाता. पोल्युशन जाल्ल्या कारणान ते पयशे तुजे वेस्ट पयशे वेस्ट ते वेस्ट वयल्यान तूं पोल्युशनूय जालें सगळें. हें पोल्युशन जावंक जायना. ही फक्त कितें पयशे दिवपाची एक मॅसेज वचोंक जाय आमच्या गोंया मार्फत. जे तुमी कितें पयशे फोगाक मोडटाले मोडा न्हू ना न्हू कमी तरेन अर्द्यान जावं कमी कितें तरी फोग मारा ना म्हणना. पूण कितें ते पयशे इतले वेस्ट करचे परस बाबा गांवांत कोण गरजवंत आहा तांकां काडून कितें हेल्प करचो. हे बेश्टे धुंवर करून पयशे उडयले बरं ते कोणाचे गरजवंताचे चुलीन तरी धुंवर जावचो आनी तेंचे बाबडे पावचे पयशे आनी अशें म्हणजे तेंची चवथी क्वेश्चन जावची म्हणून एक मात्र हेतू आमच्या हेच्या फाटल्यान आसा. आयज तुमी कितले लोकांक अशे पयशे दिल्ले आसा? ह्या आमी दोगांक दिल्ले आसा. आमचे ह्या वर्सा आमचे फर्स्ट टायम आमचो क्लबूय जाल्यार म्हाका दिसता एक 5-6 म्हयने जाले आमचे क्लबाचे हे जाल्ले. पण तेजे उपरांत आमी खूब एक्टिविटी केल्यो. पण हेच्यात आमच्या प्रदीप बामणावलो एक थॉट घेवन येयलो जे आमी करून जेन्ना हांव धाकटो स्वता धाकटो आसतना फोग मारपाक आमी रडटाले आमच्या आवय बापाय कडेन बाबा आमकां फोग मारूंक जाय फोग जाय म्हणून. पण आयज आमकां दिसून येयल्लें आसा जर तुमी पयशात 5व्या दिसा तो 1.5 दिसाचो गणपती बुडयतना सायटीक रावन आमकां ब्रिथींग पासून करूंक जायना इतलो फोग मारता. ना म्हटल्यार ते फोगाचो पयसो लाखाच्या घरान वयता एका गांवांत. पण त्या एका गांवांत अशे 10-12 लोक अशे आसता की तेंच्या कडेन चवथीचो टायम येयलो की तेंच्या कडेन चिंतचें पडटा मुर्ती हाडपाक. घरान सगळे 5 फळार हाडपाक माटोळी हाडपाक पयशे नासता. पण त्या मनशांक जर आमी ते पयशे काडून जर तांकां दिले तर प्रत्येक गांवांत खंय ना खंय कसलो ना कसलो क्लब न्हू एसोसिएशन आसतात. त्या लोकांनी फुडें सरून जर हें काम केलें जाल्यार खंय तरी आमच्या गोंयांत पोल्युशनूय कमी जातलें आनी गरजवंतांची गरजूय भागतली. हेजो फाटलो एकूच हेतू आसा. सर्वेशान जशें सांगलां सर्वेश जो आसा तो आमचो स्पोर्ट्स एंड कल्चरल एसोसिएशनाचो प्रेसिडेंट आसा. तसो विजय बाब आसा वायस प्रेसिडेंट. हेर आसा दादूल आसा, कृष्ण आसा, बाकी हेर आसा, फट्टे आसा. फाटले तुमी पळयलां आसलें 1.5-2 वर्सां जालीं आमी कितें ना कितें एक्टिविटीज घेवन येता. आज अशेंच आमी बसलेले आमकां एक थॉट येयलो की जशें सर्वेशान सांगलां की फोग मारप चड जाल्लो आसा. आमी फोग मारता नाका थंय पयसो वेस्ट जाता तशेंच प्रदूशण जाता. सो आमी चिंतलें की गरिबां खातीर कितें तरी करचें. आमच्या हे जे फोग मारता आमी पळय तो पयसो जर आमी कोणाकूय दिलो जाल्यार तातूंतल्यान कोणाचें तरी बरें जातलें. आनी आमचो हेतू एकूच हेतू आसा की कोणाचें बरें जावं आनी जें प्रदूशण आसा तें आमी कमी करचें असो म्हाजो तेतूंतल्यान एक हेतू आसा. गोंयांत खुबशे क्लब आसा अशेंच तांच्यांनी करचें अशें तुमकां दिसता? हय प्रत्येकान क्लबूच असो कित्याक प्रत्येक मनीस आसा न्ही. आतां पळय आतां कशें आसा फोगाक जर तूं 1000 मोडटलो जाल्यार तातूंतले 200 रुपया जर तुवें सायडीक काडून अशें जर कोणाक गरजवंताक दिले तर तातूंतल्यान तो जो करपाचो प्रत्येकाचो जो हेतू आसा तो सक्सेस जाता. खूब अशे लोक आसा ज्या लोकां कडेन चवथ आपूण सेलिब्रेट करतलो जाल्यार ताका थॉट येवचो पडटा की बाबा आपूण कसो करूं कितें करूं. जर आमच्या भशेन अशे लोक आतां पळय हांगा सगळ्यांनी आपआपले 500-500 रुपया काडून दिल्ले आसा. प्रत्येकान आमी जस्ट शेअर केले तांकां थॉट. कृष्णान सांगलें, विजयाक सांगलें अशें करून प्रत्येकान बॉल्सान दादुलान प्रत्येकान आपल्या बॉल्सान 500 रुपयांक हात घातलो आनी 500 रुपया काडून दिल्ले आसा. सो तेंच्या 500 रुपया खातीर कोणाचें तरी घर चलतलें. कोणाक तरी ती एक एन्जॉयमेंट करूंक मेळटलें. जें एन्जॉयमेंट फोग मारून जें प्रदूशण करप आसता पळय तें सारकें न्हू. खंय तरी तें स्लो प्रमाणान कमी जावंक जाय आनी तो पयसो जो आसा तो जो पयसो हेल्प कसो कोणाक तरी वचूंक जाय. सो तुमी अशें म्हणटा की फोग मारप पूण कमी मारप. खंय तरी पळय म्हाका दिसता येणाऱ्या काळान खंय तरी फोग मारप हो कमी जातलो. डेफिनेटली हो कमी जातलो. कळ्ळें तुमकां? सो आतांच्यानूच जर आमी एक प्रॅक्टीस लायली की आमी तो जो फोग आसा तो कमी करचो. तो कमी करपाक एक साधनूय जाय. साधन सोशल वर्क आसा. सो एका हातूंतल्यान 2 जे तुजे हेतू आसा पळय ते सादूंक मेळटा. सो अशें आमचें एक थॉट आसलो. म्हणजे समज तो सगळे जे फ्रेंड आसले आमचे बाकीचे क्लब मेंबर तशे बाकीचे फ्रेंडूय आसात आनी अशें थॉट घेतलो हें करया. सो सगळ्यांनी आनी कांय वेल विशरूय फुडें आयले. वेल विशरान आपल्या बॉल्सान हात घालून 500 रुपया दिले. जस्ट थॉट ताका सांगलो ताणें आपल्या बॉल्सान घातो वयल्यान ताणें अशें सांगलेलें आसा की आपलें नांव घेवं नाका. म्हणजे आमचे असले मिडियम लोक जाय जे लोकां खातीर कितें तरी करतले असो विचार आसा. थँक्यू. नांव सांग. म्हजें नांव राजन मांद्रेकर. आयज तुमकां सारीगांव स्पोर्ट्स एंड कल्चर एसोसिएशन तुमकां आयज मदत केली आसा. तुमी कितें सांगूंक सोदता तांकां? हांव इतलेंच सांगूंक सोदता हेच्या पयलीं आमकां अशें कोणूच हेल्प करूंक ना आनी फर्स्ट टायम हें म्हाका दिपीन आनी हेणी सर्वेशान येवन हें सांगलें म्हणून म्हाका खूब देव बरें करूं.
आई तुमकां सालिगांव स्पोर्ट्स कल्चर एसोसिएशन तुमकां हेल्प केल्ली आसा कितें सांगूंक सोदता तुमी देव बरें करून सांगू येता खूब उपकार जाले थँक्यू